आरजीपीन टीसीपी आणि पंचायत संचालनालयाकडे केल्ले कागाळी उपरांत बांबोळेच्या 5 स्टार रिसॉर्टाच्या मेघा प्रकल्पा खातीर टीसीपीन स्टॉप वर्क ऑर्डर जारी केल्या। पर्यावरण दाखलो नाशिल्ल्या कारणान खात्यान कारवाई केली। गोयात बेकायदेशीर चलिल्ल्या बांदकामाक विरोध करीत आरजीपीचो आमदार विरेश बोरकर टीसीपी खात्या भायर उशी, चादरी आणि कपडे घेवन निषेधाक बसलो। ताच्या निषेधाचो आयज तिसरो दीस। जो मेरेन जाप मेळना तो मेरेन जाग्यावयल्यान कसोच हालचो ना अशें खुद्द ताणें सांगिल्ले। आमदार विरेश बोरकाराच्या धरणे आंदोलनाक निमणे यश मेळ्ळे। पर्यावरण दाखलो नाशिल्ल्या कारणान नगर नियोजन खात्यान बांबोळेच्या 5 स्टार रिसॉर्टाचो मेघा प्रकल्प बंद उडोवपाचो आदेश दिला। टीसीपीच्या भायर जो आमचो प्रोटेस्ट आसलो तेचो आयज तिसरो दीस आसा। 2 राती जाल्ल्यो आसा आनी हो तिसरो दीस सुरवात जाल्या आतां दनपार जाल्ली आसा, सांज जाल्ली आसा। आणि आता लेटेस्ट आमकां जी अपडेट आसा आमचे 2 डिमांड जे घातलेले, एक म्हणजे वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एंड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड हे जे आसा हे कन्स्ट्रक्शनाचे, आणि दुसरे जे आसा ते कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉलाचे। आता हितूंचो एक जो आसा एक डिमांडाचेर आमकां आतांच तर 5-10 मिनटां पयलू आमकां हांगा स्टॉप वर्क ऑर्डर जी आसा ती टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या थ्रू आमकां गावल्ली आसा। आणि हेजेर जो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एंड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड हांकां ही ऑर्डर काडल्या। हांव तुमकां ऑर्डर वाचून दाखयता। स्टॉप वर्क ऑर्डर वेर एज द टेक्निकल क्लियरन्स ऑर्डर हॅविंग रेफरन्स नंबर सो एंड सो dated 26/03/2024 was issued to you for proposed construction of hotel building revised plan। ह्या विशयी प्राण्याक सांगपाक सोदता हो जो आसा हो पुरावो आसा। तूं कायद्याचे म्हणटा पळय हो कायदो, आनी आमी खंय कायद्याच्या भायर वचना। हो कायदो घेवनूच आमी तुमकां सांगता। आनी हे तुमी कायदो समज आयकलो हो पयलू खरें म्हटल्यार टीसीपी डिपार्टमेंटान स्टॉप वर्क हाडपाक जाय, बट टीसीपी डिपार्टमेंटान ते हाडले ना। आनी तेकाच लागून आमी प्रोटेस्टाक बसले। आनी आयज म्हळ्यार काल पासून तेंच्यांनी स्टॉप वर्क काडूंक ना, कित्याक काल जेन्ना एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाचे थ्रू स्टॉप वर्क येयल्लो तेन्ना अशें ते डायरेक्ट काडपाक शकताले। मात हांवें परत लेटर केलें तांकां, काल लेटर केलें आनी दोनूय प्रोजेक्टाचे केल्ले, हे एक आनी दुसरो तो कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल आसा ते दोनूय हेंचे केल्ले। पण हेजो एकूच आमकां आतां सद्याक तरी मेळिल्लो आसा। सकाळी जेन्ना आमी फायंड आवट केल्ले तेन्ना ते सांगपाक लागले की दोनूय हांकां काडटले म्हणून, पण अजून पर्यंत दुसऱ्या प्रोजेक्टाचो आमकां अजून पर्यंत स्टॉप वर्क जो टीसीपी थ्रू आसा तो मेळिल्लो ना। सो आतां हेजे आमी जे आसा ते लिगल एडवायस घेतले, कित्याक आतां आमच्या हातीन आतांच पडला एज पर एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, कित्याक हेंच्यांनी हे वायलेट केल्ले आसा। तशेंच हे कामाक जे हेंच्यांनी एक्शन घेवंक ना, जावं ते टीसीपी डिपार्टमेंटाचे आसूं जावं ते पंचायतीचे आसूं, हेंचेरूय FIR लॉन्च जावपाची गरज आसा। हे आमी डिमांड जे आसा ते चीफ मिनिस्टराक धाडलेले आसा। होम मिनिस्टर सेम चीफ मिनिस्टरूच आसा, सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस आसा, आमचो डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस, DGP आनी पुलीस इन्स्पेक्टर हांगासर पुलीस स्टेशन हांकां सगळ्यांक आमी हे लेटर करतले। आनी आमकांय पळोवपाक जाय आयज हो होम डिपार्टमेंट जो चीफ मिनिस्टर अंडर आसा हो हेंचेर FIR रजिस्टर करता काय ना। आमचो डिमांड आसा आतां हे जे कंप्लेंट्स आतां जे FIR आमी घातले कंप्लेंट घातलेले आसा पुलीस स्टेशनार दिल्ल्या, सो हेंचेर हे काम तेंच्यांनी परमिशन नासतना केला म्हणून आमी सगळ्यांची नांवां घातला। भितर प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा आनी बाकीचे जे ऑफिसर जे इन्स्पेक्शन केल्ले नाजाल्यार जे सिग्नेटरी आसले कन्सर्न डिपार्टमेंटाचे ते सगळ्यांची नांवां घालून आमी दिल्या। आमकां जाय हेंचेर एक्शन जाल्ली, की आजून मेरेन एक आमदार एका स्टेटीचो आमदार रस्त्याचेर हांगा फुटपाथाचेर बसता जस्टिसाक लागून, जाल्यार गोंयच्या CMा कडल्यान आजून मेरेन एक स्टेटमेंट येयल्लें ना। तेणी आमदाराक फोन करून विचारूंक की बाबा तुजो प्रश्न कितें आहा, कितें करया, आमकां तेची एपोलॉजी नाका। कित्याक तेंच्यांनी ते पर्सनल मॅटर आहले, हांगा तेंच्यांनी एनवायरमेंट आमचो डॅमेज केल्लो आसा, आमचे एक्विफर्स डॅमेज केल्ले आसा, आमचो गांव पिड्ड्यार केल्लो आसा। सो तेका लागून तेंकां माफी ना, तेंकां एपोलॉजी आमी एक्सेप्ट करपाचें ना। सो ते जाता तितले फुडें जे मॅटर व्हरपाक जाय ते व्हरतले। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी मुझेफ शेख।